Pridicha bani bano, aicho vishoy, Ganv-ghora Thaun, Pois, Asloleank, Mogan, Vengounk, Amche-xim. Amcho log, gaon chodun, dusre gaon travela, o dusro gaoncho log, gaon chodun, amcha gaon tiyun travela, kidya khatir kai? Ami jana dusre gaon vetat, ami koshe jeo chakai, o ti amcha gaon vetat, amcha gaon vetat, ami tanka koshi lekchi kai? Osle lokang, kidya gorche, amchi Pois soba, kidya sangta kai? Ami sogli goinkara, pun ami goinkara, goinkarang, barotacha dusre nagrikaun, ami vegli kai, amka kaide vegle kai? Yosla Proshnacher eyes Ami Niad Kuruya. Well, Swatir Levi Shastraja Pustokantle, Ekuniswa, Westwood, the Tisvi board and it's Otisvi board. Borobi Muntolo, Tumcha Gaman, Porko Lokasa, Tanka Duko Nakat, Tumcha Israelacha Lokan to Mikotat, Tetspori Tanka Kurat, Tumcha Mokotat Asot, Tansa Kurat, Ekakalar, Tumi, Egyptan, Pordeshikoshaslat, He Monandurat. How tumcho sarvespur yo don voli amka jayte kite shikoytat poile suvater tumcha gavan porko lok asa ata porko lok asa o pordeshi lok asa kitya khatir asa lok aplo gav sodun amcha gavan o amcha goyantela ami gode muntala amcho goycho lok bahir gela pata khatir to lok gode amcha goyantela kitya tancha desa tancha gavant gode suraksha aina tanka gode mekde ponna पावते पुरी तांचो दोर्न पाडूंक तांका मेळो ना आनी भोव करून गोडी ती पोटाक लागून हांगा आयिल्ली आसात आनी ती आयल्यात कित्याक ती दुर्बोड आनी दुर्बोड म्हणटोच वाचपा दास सांगतलो तांकां दुखोव नाकात ती अशीच दुकांत आसात दुर्बोडकायेन ती शियेतात आनी मातशे कितें आपल्याक सुबेज गोडी मेळत म्हूण ती हांगा आयल्यात ती दुकांत आसात त्या पासून तांकां अदीक दुखोव नाकात तुमच्या इज्रायल लोकांक करतात तशेंच तांकां करात तुमचो मोग करतात तसोच तांचोय मोग करात गोडे आमी खंय वचत आमचे गोंयचो कोण आमकां मेळत आमी ताका संबंद बांदूंक तांचे सोरी संबंद बांदूंक आमकां सोंपें जातलें ताका मानांत लेगूंक आमकां सोंपें जायत म्हूण जेन्ना एकलो भायलो येता आमच्या मदें येता आमच्या मदें जिवंक सोदता आमी ताका एक विरोधी कसो पळयता वी सी हीम एज अ थ्रॅट आमच्या आमची प्रायवसी आसता ताका आमी एक थ्रॅट कसो ताका सजमतल्या आनी त्याच पासत आमी ताका भायर येतल्या आनी जायते पावडी आमी ताका अपमान करतल्या ताका दुखयतल्या आनी हें करिना जावंक आमकां लोकशास्त्राच्या पुस्तकांत देव फरमायता आमच्या कडेन एक भारत देश आसा ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स एन्ड सिस्टर्स हें आमी इस्कॉलांत म्हणटाले ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स एन्ड सिस्टर्स पूण हे एकाच देशाचे जायते राज जाल्ले आसात कित्या खातीर कित्याक जे कायदे आसात मांडणी आसात ते बरे भशेन पाडचे खातीर लॉ एन्ड ऑर्डर आसा बरे भशेन सांबाळचे खातीर त्याच पासत हे दोशी वाठार केल्लो आसा पूण आमी सगळीं एक सगळ्यांनी आमी भारतीय हांव गोंयकार हांव महाराष्ट्रान हांव कन्नडा हें म्हणचे पयलीं हांव एक भारतीय अशें आमी म्हणूंक जाय कित्याक आमी सगळीं एक जावन आसात फुडें तांकां देव उगडास करतलो की एका काळार तुमी इजिप्टान परदेशी आसल्यात फकत परदेशीच आसूंक ना तुमी तांचे गुलाम आसल्यात आनी गुलाम म्हणटोच जायती अडचण थंय तुमी सोंसलोली जायतें दूख तांच्या हातांतल्यान तुमी सोंसलोले आतां हो लोक तुमचे मदें परदेशी आसा तुमी दूख अणभवला तेंच दूख आतां तुमी तांकां दितात कित्याक तुमी शिकूंक नात तुमी तें दूख अणभवलोले तेंच तांकां दूख दितली तीं तुमचेच भाशेन उपरांत दुखीन वाडटली त्याच पासत तांकां दूख दिनाकात उगडास तरात तुमच्या तुमी जेन्ना इजिप्टान परदेशी आसली गुलामांत आसली आनी शेवटाक म्हणटलो हांव तुमचो सर्वेस्पोर म्हणजे तुमकां सांगता तो सादो मनीस न्हय म्हूण लोकशास्त्राचो बरोवपी न्हय हांव देव तुमकां हें सांगता आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारुया जेजू वेताना एकली बायल कालोनीत बायल जेजूक उलो मारता आपल्याक आदार दिवंक जेजू तिका जाप करिना कांयच म्हणना पयलो सुवातेर तिका अपमान कसो जेजू तिका आयकचना उपरांत शिशूच येवन तेका म्हणटले जेजू लागीं विनंती करतले मातशें तिचें आयक तिका धाड तरी पूण जेजू म्हणटलो म्हाका फकत इज्रायलाच्या गरोण्या सरशी धाड्यात तांचें म्हाका पळोवंक ना हो दुसरो अपमान कसो तिका घडये भोगत आनी तिसरे सुवातेर जेजू तिका म्हणटलो आपल्या भुरग्यांचे काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप हें सारकें न्हय हो तिसरो अपमान घडये ती आपणाक घेवंक शकताली पूण हें अपमान ती घेयना आतां आमी जेजून तिका अपमान केलो हाचेर पयलो प्रश्न घालुया पयलीं जेजू तिका म्हणटलो म्हाका फकत इज्रायलाच्या घराण्या खातीर धाडला हें जेजू मानिनासलो की आपूण फकत इज्रायलाच्या घरांत येयला म्हणून पूण जो इज्रायल लोक आसलो तो मानतालो की सोडवणार येतलो फकत आमच्या पासत आनी न्हय त्या लोकां पासत तो फकत आमच्या पासत जाला आनी त्या वेळार
तो मनाचे मनीस आसले तांचे लक्ष आतां ओडून घेवंक जेजू आतां खेरीतपणी हें म्हणटलो म्हाका फकत इस्रायलाच्या घराण्या खातीर धाडला आनी तेन्ना घडे तें आसूं आनी ते बायले घडे हांसले आसतले पळोवंक जेजू आनी कितें कोत्ता तो शेकी दुसरे पावटी जेजू म्हणटलो आपल्या भुरग्यांचे काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप म्हणजे इस्रायलाचे काडून आतां तुमकां जांकां तुमकां भायर आयल्यात कानोनीत आसली सामारी आसली तांकां इस्रायल लोक भायर आयताले आनी तांकां सुणी कशी लेखताले तांच्या तोंडार ती मारताले तुमी सुणी म्हणून आनी जेन्ना जेजून तिका म्हळ्यार ते बायलेक अपमान जावंक ना कित्याक तांकां ते सुवयर पडलेले की इस्रायली सदां तांकां सुणी म्हणटाली आनी त्याच पासून जेजू तिका सुणी म्हणूंक सोदिना पूण तेरू पासून ते आसले तांचे लक्ष आतां ओडूंक सोदता पळयात हांव आतां कितें करचो आसा तो आनी शेकी ते बायलेचो भावात पळोवन ती म्हणटली ती बायलेचो जबाब जातलो वय तूं तांच्या खातीर आयला पूण आमच्या आमकांय तुवें कितें ना कितें करूंक जाता तेंच मातशें उपकार करून करून दाखय आनी जेजू प्रसन्न जावन तिका तिचें मागणें आयकता आनी सगळ्यांक देख दिता दाखोवंक न्हूच फकत आपूण इस्रायलांक पूण जांकां तुमी भायर येतात तांकांय आपूण वेगोंक आयला प्रिच्या भयणी भावनो आमची पोयस सभा आमी म्हणटा कॅथोलीक पोयस सभा आय एम अ रोमन कॅथलीक कॅथलीक ह्या उतराचो अर्थ कितें काय डिक्शनरींक सोदून गेल्यार कॅथलीक ह्या उतराचो अर्थ आसतलो युनिवर्सल युनिवर्सल सगळ्यांक एकटावपी सगळ्यांक वेंगोवपी कोणाक भायर नासतना सगळ्यांक एक मनान एक मतीन वेंगोवपी जर तरी आमची पोयस सभा आमकां सांगता सगळ्यांक एक मनान एक मतीन आमी वेंगोवंक जाय जाल्यार आमी कित्याक दुसऱ्यांक भायर येतां काय भोव करून जी कोण आपल्या गांवघरा थावन पोयस आसात तांकां आज खेरीतपणी दूख भोगता आमच्या गोंयांत नदर मारल्यार जायती जाणां बोवाळ मारतात उजो उजो तांकां थाणावया त्या घोडये हांगा कसल्या ना कसले कश्टांक लागून कसल्या त्रासांक लावन आपल्या पोटाक लावन हांगा कितें तरी मेळत मेळयल्यात आनी आयज आमचे गोंयकार फुल्ल्यात तांकां भायर धाडोवंक जर तांकां भायर धाडोवचे तुमी कित्याक भायर वचून आसात तुमी गोंयांत येवन कित्याक काम करिनात तुमी म्हणटले आमी पोटा खातीर थंय गेल्यात तुमी पोटा खातीर गेल्यात तोवूय लोक हांगा पोटा खातीर आयल्लो आसा तांकां धाडावची गरज ना आनीक बोवाड मारून म्हणटले ते आमच्या जमीन खावंक आयल्यात आमची जमीन व्हरोंक आयल्यात आमकां ह्या जमनी वयल्या ते भायर घालतले ते कशे भायर घालतले तांच्या जागे पयल्या सुवातेर पयसो ना नाडबुद्यो देखून करून जमीन घेतलो जाल्यार पयशे आसूंक जाय तांच्या लागीं घडये पयशे ना दुर्बळ लोक तो दुर्बळ पयशे ना कशे आमचे जमीन घेतले कशे आमकां ह्या जमनी वयल्या ते धाडा येतले ते आमचे पुर्तुगेज पासपोर्ट करून दितले तांच्या घडये तेवूय घडचे ना आनी आमी न्हय ते तांकांच ह्या साद्या लोकांक सोदयतात जे लेबर क्लास आमी म्हणटात दिसवळो जोडटात तांकां सोदयतात दुसरे आसात जे पयशेकार आसात येवन आमची जमीन घेतात तांकां कोण कांयच म्हणना तांच्या लागीं कोण कांयच उलोवंक वचना कित्याक त्या वेळार तांचो उजो पालवता पृथ्वीच्या भयणी भावनो आमी तांकांय बोटां दाखयतली ते येवन आमची जमीन घेतात म्हणटा आमी कोणा लक्षांत घेतात आमच्याच लक्षांत घेतात न्हय आमी गोंयकारां तांकां विकून आमच्यो जमीन तांकांच दिताय न्हय पयशे घेवन आमच्यो जमीन आमी तांच्या आदीन केल्ल्यो आसात हांव म्हणना थोडे जाण आसात मुणकार कशे रावतात आनी जमनीचेर कब्जो करून आसात खरे पूण जायते जाणां आसात पयशांनी घेल्यात पयशांनी आमची जमीन घेतली आनी आमीच गोंयकारांनी तांकां विकून दिल्ली आसा जायते जाणां आसात आपली जमीन अशीच सोडून परदेसांत जातात तांचेर मागीर तांणी कब्जो केला कोण बरी पंचायतीन वो सरकारी कचेऱ्यांनी वचोन ताणें पयशांनी ती घेतलेली आसा आनी थंय तांकां फोटींगपणान कोण दिता काय आमचेच गोंयकार थंय सरकारी कचेरीन बसलेले आसात न्हय तेच दितात न्हय पयले आमी तांकां बोटां दाखयतात की ती आमची जमीन वतात आमची जमीन खातात आमची जमीन आमी सांबाळची आसली आमीच तांकां विकली वयल्यान आमीच बोवाड मारता ती आमची जमीन खातां तुमकां खबर आसा जाल्यार ओल्ड गोवा सेंट कॅजिटन चर्च आसा थंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा ती इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावंक ती पयली जमीन आसली ती एका गोंयकारान फोटींगपणान आपणें घेतली आनी फोटींगपणान आपल्या नांवार करून उपरांत ती आनी कोणाक भायल्यांक विकली तांकां भायल्यांक विकून आमचोच गोंयकार आसलो न्हय त्या पासून तांकां बोटां दाखोवचे पयलीं आमी पळोवया ह्या असल्या साद्या लोकांक भायर रावचे पयलीं तांकां अपमान करचे पयलीं आमी चिंतुया की आमची पोवी सभा बोकून चेसू आमकां उलो करता की तांकां गांवघरांत आन पयस आसल्यांक ओदीक मोगान आमी वेंगोवंक प्रितीच्या भयणी भावनो कॅथोलीक पोवी सभा सगळ्यांक एकटावपाची पोवी सभा जो लोक येला सादो आपलें पोट भरूंक येला तांकां अपमान करची गरज ना आमकां घडये आमचो क्रिस्ती धर्म शिकयतलो ताणेल्यांक पिवंक दिवचें भुकेल्यांक खावंक दिवचें पोदेशांक बिराड दिवचें तुमची भाटां बेसां तुमची घरां दी म्हणूंक नात घोडये तांकां फावो त्या वेळार जाता तितलो आदार करून घोडये तांकां केन्ना मातसो तांच्यान घोटा तेन्ना पर्यंत तांकां इल्लोसो एक सावळी तांच्या माथ्यार घालूंक दिवची तांच्या ताटान एक पांव तरी दवरचो हें आमकां आमचो क्रिस्ती धर्म पोवी सभा शिकयता आनी न्हय आमचे सगळें विकून तांच्या ताब्यांत करून
त्याच बसोत आज खेरीत आमकां उलो आसात गांवगोरांत आमची दुसरी आमच्या गांवांत आसात आमची पयस आसात आमी तांकां अदीक मोगान लेगून कित्याक जायते दुकान तांचो कुटूंब आसा त्याच दुकां खातीर कितें तरी जोडूंक कितें तरी मेळटली म्हूण तीं हांगा आयलोलीं आसात तर आमी आमच्या पयस सभे शिकोवणे प्रमाणे तांकां वेंगयतलीं जाल्यार कितें करूंक जाय पयले सुवातेर तांकां आमचेच परी आमी लेखूंक जाय म्हाका मान आसा तसो ताका मान आसा हांव मनीस तसो तो मनीस कित्याक देवान सगळ्यांक आमकां आपल्या रुपकाराचेर रचल्यात म्हाका एका रुपकाराचो ताका एका रुपकाराचो रचूंक ना सगळीं मनशां एका रुपकाराची देवाच्या रुपकाराची आनी जो म्हाका मान आसा तो ताका मान आसा हें हांवें सोजवूंक जाय दुसरे सुवातेर हो गैर समाजाचो उजो आसा तो आतां पालोवंक जाय जेजू आयलो उजो घेवन आपल्या मोगाचो तो उजो आमी सगळ्यांक शिंपडावचो आसलो पूण आमी घेयला हो गैर समाजाचो उजो जो आमच्या लोकांचो भोग करून तरणाट्याचो तरणाट्याची मनां कुसयता उजो उजो तांकां भायर घालूया हें आमकां सांगता पूण जरी तरी ताणेर आमचे केस घाली आमी प्रेजावन पळोवंक शकतात कित्या खातीर कित्याक तर ताणें आमचेर केस घाली तीं सारकीं आसतलीं कित्या खातीर कित्याक आमचो भारताचो संविधान द कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आर्टिकल 19 ए आमकां सांगता की खंयच्याय भारतीयान भारताच्या खंयच्याय गांवांत वचून आपलो राबितो करूंक येता थंय वावर करूंक येता ते मागीर कशे भशेन जमीन घेवची घर बांदचे लिगल प्रोसेस आसात पूण ताणें खंय वचून काम करूंक येता खंय वचोंक रावंक येता हें भारताचें संविधान सांगता हें कायदो सांगता आनी जरी आमी त्या कायद्या आड वेता जाल्यार आमकां प्रेजावन आमी पळोवंक शकता त्या पासून चतुर रावात जायते येतले म्हणून मनान आमकां आमच्या मदें दुस्पट घालूंक ब्रिटिशांची पॉलिसी आसली डिवायड एंड रूल ताणें ती केली तांकां फायद्याक पडली फाटली दोन एलिसांवांक सरकाराक ती फायद्याची पडली आनी आतां हे आयल्यात कोणाक फायद्याची पडटली तें तुमी पळयात आमकां सांगतले गोंयकार काम करूंक सोदतात गोंयकारांक गोंयांत काम मेळना आमचे गोंयकार त्या बसोत भायर गेल्यात म्हणून जितले येतले तितले पोते धाडटले सांगलोले तांच्यान जावंक ना कोविडान तांकां पोते धाडले आनी तेन्ना पोते धाडले तेन्ना जुवारी ब्रिज जुवारीचो पूल करचो आसलो तेन्ना उलो मारलो आतां आपय गोंयकारांक तेन्ना जो कोण बॉब मारतालो पोते धाडटलो तोच म्हणूंक लागलो आमी कित्याक करतले तें आमचें काम न्हय हांव फोटी मारिना फेसबुकार व्हिडियो आसा तुमीच पळयचे त्या बसोत प्रितीच्या भयणी भावनो हो गैर समाजाचो उजो आसा तो आमी पालोवंक जाय आनी आमची तीच आमची भाव भयणां कशी आमी तांकां भेगोवंक जाय नाजाल्यार आमचो जो प्लेज आमी इस्कुलांत घेतालो ऑल इंडियन सम ब्रदर्स एंड सिस्टर्स तो उपरांत बदलचो पडटलो त्या दिसांनी पावस खंयच्या वेळार पळोवंक लागला घोडे देवाकूय हो गैर समाजाचो उजो पालोवंक जाय त्याच खातीर घोडे पावस पडटा जायत कोणाक खबर आसा त्याच पासत हो गैर समाजाचो उजो पालोवंक आमी वावरुया चतूर रावया आनी शेकी प्रितीच्या भयणी भावनो आमची जमीन आमी राखुया भायले परदेशी येवन आमच्या कोस्टल एरियाज आसात थंय जमीन घेवन आसात घरां घेवन आसात तांकां कोण कांयच म्हणना कित्या खातीर कित्याक लागीं तांच्या लागीं पयसो आसा जाय ते पयशे मेळटात ह्या साद्या लोकां खातीर पयशे नात त्या पासत मोव मेळटा थंयच खुणपाचें तांकां दुखोवपाचें आमची जमीन गोळी आमी सांबाळली आमची जमीन आमी विकिनात जाल्यार आमची जमीन कोणूच घेवचो ना त्या पासत आमची जमीन आमी घेवया भाग्यान फ्रांसीस शावेराची फाल्यां परब आमी समरमतले जेन्ना जेजूचो परगटणार कसो तो आयलो ताणें म्हणूंक जातालो हा तो कन्नडा ताका भायर मारुया तो महाराष्ट्रान ताका भायर मारुया फकत गोंयांतूच हांव कोत्तलो गोंयचो सायब म्हणटात न्हू हांव गोंयांतूच रावतलो अशें ताचें चिंतप जावंक ना सगल्यांक ताणें मोगान मेंगयली जेजूचो मोग ताणें सगल्यांक दिलो आनी हेंच करूंक आयज तुका आनी म्हाका आमकां जण एकल्याक उलो आसा सो ताचेच मदतीन गांवगोरांतान पयस आसलेल्यांक मोगान मेंगोवंक तांकां फावो तो मान दिवंक अदीक मोग तांच्याशी आमी दाखोवंक आमी साबेटेन आमकां कुरपा मागुया